आंबो सोडलो न्हू त्याचे साल्लेचे रोस काढून आंबो शिजत दवरता गॅस चडयता तर मिरसांग घालल्या आनी खतखताक आंबो लायक शिजूपाक आतां मीठ घालता आंबो लायक शिजला आता गोड घालता ताका आनी गोड शिजूपा चमचे मैद घाला सान चमच्यानं आणि ते किरोन आळावण घालता आळावण घालता हात सोडल्यार गुळे येता ते देखून हात सोडून तिलेची खिरयत रांपोवक आयलो आनी एका मिरसांगे कोचयले आनी सासम पण्ण घालता रेडी जाली